वस्तोगी आमी सोगलीए देवा utmorai kotatena आमी एक Jesu वस्तोगी Dalshanavat pratitaldena आमी एक Jesu वस्तोगी Devam soba तुम soba Devam soba तुम ojiboy Jesu am soba आमी एक Jesu वस्तोगी आमी सोगलीए सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसच्यो तुका देव बरो दिसल्यो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या इश्टानो आनी एक पावट आयच्या दिसा आमचो नियाळ आमच्या सोमियाच्या दोयाळ मोवाळ काळजाचेर जातलो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त दोयाळेन सगल्या सोवे वागता आनी हे भाशेन दिशा दाखयता म्हाका आनी तुका ताच्या पाटलावदारांक अशेंच करूं तर हे मनान दवरया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे बसत बगेवन सदांच संकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणेंच्या जिविताक पावूं आमेन आज साद्या काळाचो 16वो आयतार देवाक दिनवासुया देवाची तुस गावया आनी म्हणुया मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शिरी तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची मोहिमी जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया देवाक दिनवासून हे मिसाचें बलिदान भेटयता मायरा वाज तेच भशेन संतान विन्संट वालिस हाका देवान सर्गीचें सूख फावो केल्या प्रमाण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया जी कोण आज आपलो वाडदीस समारंभात घोडे लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पासत किरीत भशेन आमी मागता दुयेंत आसलोल्या पासत आमची किरीत मागणी आमी मागता
ह्या आमच्या नागवाच्या गांवां पासत आमी मागता आमचे गोंयचे पासत. खोनवाल्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाल दिश्ट घाल. तुज्या कुरपेच्या धेण्यांनी तांकां ओदीक ओदीक बोर. भावार्थान, बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कोर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळून तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. ही आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियस प्रवादीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोर अशें म्हणटा, चोरवाक आसलेलो म्हजो हिंड दुस्पटायतात आनी शिपडायतात त्या गवळ्याची कोता. तर म्हजे पोरजेक चलयतात त्या गवळ्या विशीं सोर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, तुमी म्हज्या हिंडाक दुस्पटायला आनी शिपडायला आनी ताचो सांबाळ करूंक ना. बरें तर तुमच्या वायट करण्याचें हांव फारीकपण घेतलो, उलयता तो सोर्वेस्पोर. पूण ज्या ज्या देसांनी हांवें तांकां शिपडायलोल्यो त्या सगळ्या देसांत हांव म्हज्या हिणांतल्या उरलोल्या शेळयांक हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या सोर्वाच्या जाग्यार तांकां परत हाडटलो आनी सुफळ जावन तांची संख्या वाडयतली. तांकां राखूंक आनी चोरवाक व्हरूंक हांव गवळी उपजयतलो. ती आनी केन्नाच भिवची नात, गभरची नात, तांचे मदली एक पुर्यान सांची ना, उलयता तो सोर्वेस्पोर. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, दाविदाक प्रमाणीक कोमरीशी करतलो तसले दीस लागीं पावले. तो खरो राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशांत प्रमाणीकपण आनी नीत वसयतलो. तांच्या दिसांनी जुडा वाटवतलो आनी इस्रायल सुरक्षीतपणी जियेतलो. आनी सोर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान ताका सगळीं वळखतलीं. देवाचें उतर हें जबाब. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी चार तुजीं चोरवणां, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हज्या वतम्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखांत कोड्ड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसा, म्हजेशी सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्या कोणक्यां सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय, बोलेपण करपा दिसान दीस. घसघशीत म्हजेर देंवतलीं देवदानां तुज्या मोगाची. जबाब. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, वरचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच तिकान म्हज्या काळजाचें. जबाब. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. भाग्योंत पावलून एफेसकाराक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयण्यांनो, आदीं पयस आसलोल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यात.
खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांची ताणें एक पर्जा केल्या. तांकां दोशी करतली वणोत ताणें मोडली आनी समोर्तीच्या कायद्या नेमांनी उपजल्लो दुयेंस आपलेच कुडींत नाटक केलो. हे परी ताणें आपणा सोवें दोगांचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती इश्टापली आनी कुर्सा उदेशी तांची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां देवाशी परतून हाडल्यांत. ताचे मदें आसलोल्या दुयेंसाचो आपणा सोवें ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनी शांती लागीं आसलोल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्मे सोवें बापा सोरशीं वचूंक मेळटा. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak soy, soy. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. धर्मदूत जेजूशी एकठवले आनी आपणें जें केलोलें आनी शिकयलोलें तितलें तांणी ताका कोडीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एक सुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसो घेयात. तर येती वेती खूब जाणां आसलीं आनी जेवंक पर्यान तांकां फुरसत नासली. आनी ओड्यार चडून ते एके सुवातेर गेले. ते वेतात ते पळोवन सोबार जाणांनी खंय तें पारकिलें आनी पांय वाटेन सगल्या नोगरांतावन वेगवेगळीं गेलीं आनी ताचे आदीं थंय पावलीं. आनी ओड्यांतलो भायर सोदतना पुस्कोळ लोकांचो जोमो जेजूक दिश्टी पडलो आनी गवळी नासलोल्या शेळयां परी आसली देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, हांव सुरवातीच्या उतरांनी म्हणटालो, जेजूचें काळीज धोयाल मोवाळ काळीज. जेजूचें काळीज गरजे वता सोवे चुरचुरतोलें काळीज. आनी आमी किरीत भशेन जेजूच्या पाटलावदारांनी हेच भशेन धोयाळ मोवाळ काळजाची जावंक वावरूंक जाय. कित्याक काय? कारण कितें काय? जेन्ना आमी बावतिस्म घेतला तेन्ना आमच्या कपोलाचेर क्रिस्माचें तेल लावन एक मागणें यादनिकान केलेलें. जेजू यादनीक, प्रोवादी आनी राय. तेच परी हें भुरगें ओथूं जेजू बरोबर यादनीक, प्रोवादी आनी राय. राय म्हळ्यार कितें? गवळी. आनी कोण जावन आसा बरो गवळी? जो दोयाळ मोवाळ काळजाचो, जाचे काळीज गरजे वता सोवे चुचुत्ता पळय तें. आनी आज आमचो नियाळ एके भाशेन जातलो. तो म्हळ्यार हो, पळयात, गरजेक आसलेल्या सोवे आमी वाडटा. कसलीय गरज जावं तांची, कुडीच्या फायद्याची, ओतम्याच्या फायद्याची. पूण आनीक दुसऱ्या वासांनी आमच्यान दोयाळ मोवाळ काळजाची जावं येता काय? आयचो आमचो नियाळ
आची सोर भोंवतणी जावचो आनी हो आमचो नियाळ फळादीक जावचे खातीर तुमकां एक गोड्डी सांगता, आयकात. एक वेपार धंदो करपी आसलो, बिझनसमॅन. खूब यश ताणें खूब दुडू ताणें एकठायलेले. बरो मनीस, कोश्टांनी वयर सरलेलो मनीस. आनी हो मनीस दुसरे ताका दोयाळ काळजाचो म्हणटाले, कित्याक ताचे कडेन जायते दुडू आहले खरे. तो गरजेक आसलेल्यांक पावतालो. कोण गरीब आसा तांच्या भुरग्यांक नोकरेक लायतालो. कोण धाकटे वेपार धंदो कोत्ताले, तांच्या धंद्यान नुकसाण आयलें तांच्या आदाराक येतालो. जायते दुडू चॅरिटीजांनी दितालो. गरिबां पासत, दुयेंती पासत, गरजे वता पासत दितालो. आनी ताका एक पूत आसलो. हो ताचो पूत ताच्या धंद्यान ताका आतबोट घालून आदार दितालो. आनी जे भाशेन दुसऱ्या आपल्या कामदारांक सॅलरी हो बिझनसमॅन दितालो, तेच भाशेन आपल्या पुताकूय म्हयनो जाल्या उपरांत सॅलरी फावो कोत्तालो. आतां एक दीस हो पूत येवजिता आपले ओन बिझनस स्टार्ट करपाक. आनी ताच्या मनांत अशें, म्हजो बापूय सगल्यांक आदार दिता, म्हाका आदार दिवचो ना. तो वेता आनी बापायक म्हणटा, पळय हांव म्हजें ओन बिझनस स्टार्ट करूंक सोदतां, म्हाका थोडो दुडवांचो आदार जाय. आनी तेन्ना बापूय ताका उगडास कोत्ता, पुता हांवें कांय नासतना येद्दो व्हडलो वेपार धंदो, येद्दे व्हडले बिझनस उबे केले. ह्या वेळार हांव तुका कसलोच दुडवाचो आदार दिवंक शकना. तूं वच, तुजे लागीं घोडटा, तूं हें बिझनस स्टार्ट कर. आनी हो ताचो पूत थोडे भोव दुडू ताचे लागीं आसले, आपले बायलेचे दुडू एकठांय करून आपलो धंदो स्टार्ट कोत्ता. बरी भशेन ताचो धंदो वेता. पूण मागीर तुमी जाणा, जे भशेन पॅन्डेमिकान सगल्यांक आलोयले धोलोयले, ह्या नवोच धंदो स्टार्ट केलेल्या ह्या बिझनसमॅनाच्या पुताच्या बिझनसान नुकसाण येता, लॉस जाता. ताचे दुडू वेतात, आळाव न्हुतात. आनी हे फावटी कोण सांगोन आसतना ताचो बापूय ताच्या फुड्यान येता आनी ताका दुडवांचो आदार कोत्ता, कॉन्टॅक्ट्सांचो आदार कोत्ता, पोत्तून ताचें बिझनस थाऱ्यार घालता. आनी हो ताचो पूत ताचे लागीं विचारता. तो म्हणटा, जेन्ना हांवें तुजे लागीं मागलेले दुडू तेन्ना तुवें म्हाका दिवंक नाय बिझनस स्टार्ट करपाक. हांव तुजेर रागार न्हू, पूण आतां कित्याक म्हज्या आदाराक पावलोय. आनी तेन्ना ताचो बापूय ताका सांगता, म्हाका जाय आसलें पळोवंक तूं कशे भाशेन तुज्या पांयांचेर, तुज्या कोश्टांनी तुजें बिझनस उबें कोत्ता पळय तें. म्हजो दोळो तुजेरूच आसलो, हांव तुजे सरभोंवतणीच आसलो, पूण तुजे भितर जे गूण आहा ते म्हाका जाय आसले तुवें फुलयलेले. हांवें दिलेल्या दुडवांनी जरी तर तुवें बिझनस स्टार्ट केलेले, तुका तितले त्रास पडचे नासले, पूण ह्या कोश्टांनी बसून, त्रासांनी बसून तुवें तुजें बिझनस बरे भशेन वयर काडलेले. आनी हें तुजे लागीं घडटा म्हूण दाखोवंक त्या वेळार तुका हांवें आदार दिवंक ना. पूण आतां जेन्ना तूं गरजेक सांपडलोय तेन्ना म्हजें दोयाळ मोवाळ काळीज रावोंक ना तुज्या आदाराक पावल्या बगर. इश्टानो, वय जो कोण गरजेक हा, कुडीच्या वो ओथम्याच्या, ताच्या आदाराक पावप दोयाळ मोवाळ काळीज दाखयताच. पूण त्याच बरोबर जेन्ना दुसऱ्या सोवे आसलेले गूण, दुसऱ्या सोवे आसलेली कला फुलोवंक आमी आदार दिता, आनी एके भाशेन आमी तांचे सोवे दोयाळ मोवाळ काळजाची जाता. आयज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूंक जायतीं म्हजीं क्रिस्तांव भावां भयणां, तुमचेच मदलीं कितलीं जाणां आसतलीं जीं कसलेय गरजेक कोण सांपडो तुजे लागीं, आपल्या लागीं घडटा जाल्यार ताच्या आदाराक पावोंक प्रयत्न करतात. आनी थोडीं जाणां आमी निभोर काळजाची जावन आसात आजून. आनी जो कोण गरजेक सांपडलेलो आहा, म्हज्या फामिली भायर, म्हज्या मोगाच्याच्या भायर म्हाका दिसती बसून पडना. आयच्या वाचपान या, आयची वाचपां आयचो विशय समजूंक आमकां आदार दिता. पयलें वाचप जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. आनी सुरू जाता एका खोंतीभरीत वाक्यान, विथ अ व्हेरी सॅड सेंटन्स. आनी जेरेमियास प्रवादी देवाच्या नांवान उलयता आनी म्हणटा, जे गवळी हांवें तुमकां दिलेले तांणी तुमचो बरो परामोस करूंक ना.
आनी कोण गवळी दिलेले काय इस्रायल पोरजेक देवान तांकां तांचे राजा दिलेले. पूण जायते फावटी कितें केलें ह्या राजांनी, थोड्या राजांनी कुड्या देवाची भोजवण केली आनी फोर्सान लोकांकूय कुड्या देवाची भोजवण घेवंक गेले. यादनीक जावन आसले दुसरे गवळी तांकां देवान दिलेले ते इस्रायल पोरजेक, आनी हे यादनीक तांचे मुखेल काम आसले पोरजेक देवाची खबर सांगूंक. ते धर्मीक रिती घोडे पाळटाले, पूण एक एक फावटी तांचे काळीज देवा सोरशिल्ले पयस आसले, लोकांक देवाची खबर सांगनासले आनी जे करूंक जाय आसले ते करिनासले. आनी तिसरे गवळी जावन आसले प्रवादी, जाणी सांगूंक जाय आसले लोकांक देवाचें उतर, सारकें कितें हा पळय तें आनी सारकें कितें ना पळय तें. पूण जायते फावटी हे प्रवादी लोकांक कितें लायक जाता तें सांगताले, मागीर तें सारकें आसूं तें सारकें ना जावं, मागीर तें देवा कडलें येवं वो देवा कडलें ना येवं. आनी हे भाशेन हे गवळी जाणी सांबाळ करूंक जाय आसलो इस्रायल पोरजेचो, तांचे सगळे ohल्यो वस्तू करून दोयाळ मोवाळ काळजाचे जायनासले. आनी ह्या वाचपान जेजू क्रिस्ता बद्दल एक बाकीत केलेलें आहा, एक प्रॉफसी केलेली आहा आनी म्हटलेलें आसा, एकलो येतलो जो आपल्या दोयाळायेन सगल्यांक तुमकां वेंगयतलो पळय तो. आयचे दुसरें वाचो, बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिठींतले वाचो. बागयोन पावलून एक बरो गवळी आसलो. तो जायत्या जाणांक जेजूची खबर सांगतालो, बावतीज दितालो, दुसरे कडेन वेतालो. आनी जेन्ना ताका गोमून येताले हे सुवातेर प्रॉब्लम आहा, तांच्या प्रॉब्लमांक जाप दिवंक चिठी बरयतालो. आनी आज एफेसकारांक बरोवन तो तांकां उगडास कोत्ता, आयकलां हांवें तुमचे मदें थोड्यो वस्तू घडल्यात आनी जी शांती बावतीज घेवन जेजू क्रिस्ता उदेशी तुमकां फावो जाल्ली ती पयस जाल्या म्हूण तुमचे कडली. आनी म्हणटा तांकां उगडास करात, कोहे भशेन तुमकां ही खरी शांती फावो जालेली जेन्ना तुमी खऱ्या देवाक आनी तुमच्या कन्विक्शनाक एके भशेन तांचो पाटलाव कोत्ताले. आनी हे भशेन बरी बुद्द दिवन रॉंग हा तें करेक्ट करून बागयोन पावलो त्या टायमा वयल्या एफेसकारांक, आनी आज आमकां एक बरो गवळी जाता. आनी आयचें शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक धाडलेले गेल्या आयतारा दीस आपली बरी खबर परगटूंक. ते येवन जेजूक आपणें कितें कितें केलेलें पळय तें सांगता. जेजूच्या जिवितांतलो एक दीस तो जेजू हे सुवातेर सावन ते सुवातेर वेतालो, ह्या दुयेंतींक त्या वायटाकारांक बरें कोत्तालो. थोडो भोव विसो आपल्या शिसां बरोबर ताणें घेतलो, पूण मागीर जेन्ना तो एकसुरे सुवातेर वचोंक सोदतालो, थोडो वेळ आपल्या शिसां बरोबर सारूंक सोदतालो, लोक सगले सुवाते वेलो, तो खंय वेतलो तें पारकून आदी फुडेंच थिंगा उबो आसलो. आनी जेन्ना शीस पळयता ते तांकां धांवडोंक सोदताले, पूण जेजूक तांचे चुचुरे दिसता, जेजूक तांची काकलूत दिसता. ही फिल्स कंपॅशन फॉर देम. आनी कोहले चुचुरे काय जायते फावटी हांवें तुमकां सांगलां, जे उतर थिंगा उजार केला ग्रीक भाशेन स्प्लांकनिझोमाय, आंतकोड्यांतल्यान ताका कितें दिसलें आनी हे ताचे चुचुरे ताका दुखलता तांचे पासत बरेपण करूंक. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान कसलें बरेपण तो तांकां कोत्ता. वय दुयेंतीक ताणें बरें केलें, देंवचार बसुल्ल्यांक तांचे वेले देंवचार काडले, पूण आज आमकां शुभ वर्तमान सांगता जेजूक गमता तांची गरज, तांकां एक बुजवणेचें उतर जाय, तांकां सारकी समजणी जुदेवांच्या शास्त्रांची जाय. आनी हें मनान धरून तो तांकां दोयाळ मोवाळ काळजाचो म्हूण जायत्यो वस्तू शिकयतालो. ताका लागून इश्टानो आयच्या दिसा तीन वस्तू आमच्या जिवितांत घेवन या. पयली सुवातेर पळयात, कोणूय तो गरजेवंत जावं, म्हजो क्रिस्तांव कायदो, म्हजें मनीसकूळ म्हाका दुखलता, म्हजे लागीं घडटा जाल्यार ताका आदार दिवं. आनी आज खुशालकाय भोगता सांगूंक म्हाका जायतीं जाणां तुमी तुमकां उणें करून जावं रेशन जावं दुसऱ्यो वस्तू खावपाच्यो जेवणाच्यो पिवणाच्यो गरजेवंताक दितात. कोणूय तो गरजेवंत जावं. आनी ताच्या भायर जायतीं जाणां तुमी ओत्मीक गरजांकूय पावतात.
आनी ह्या वेळार थोड्यो वस्तू म्हाका तुमकां सांगूंक दिसता ह्या मुद्द्या सरभोंवतणी ह्या पॉयंटा सरभोंवतणी जायते फावटी न्हू एक चेडूं जावं म्हज्या घरांतलें जावं म्हज्या वाड्यांतलें जावं वोकोता तें जावं सडनली ओगीच रावता सडनली आपल्या एके भाशेन शेलान वेता ताची सगळें घोडी कितेंय रॉंग जालां जाय चवकशी करुया खबर घेवया आनी ह्या भुरग्या सोबे ह्या चेडवा भुरग्या सोबे घोडे वो दुसऱ्या कोणूय भुरग्या सोबे आमी तांकां आदार दिवंक पावया कित्याक हें दाखयता आमचें दोयाळ मोवाळ काळीज घोडी एक थोन्नाटो तुज्याच घरांतलो जाय चेडो जाय भोंवंक लागला आयकोलां तुवें विसाक सांपडला जावं पिवपाच्या जावं आनी कितें करपाच्या जाल्यार ताका बरी भशेन सारक्या मार्गार हाडूंक प्रयत्न कर घरचो वांगडी तूं जावं ताचो बरो मागपी तूं जावं घोडी एकली घरांत वावर करतली वस्तोरी सगलें कोत्ता पूण तिका दिसता आपल्याक फावो तितलें एप्रिसिएशन मेळना कोण आपल्याची तोखणाय करुना हें आमी मोतून दवरुया आनी हे भशेन तांचेय सगळें दोयाळ काळजाची जावन तांकां एक आपुरबायेचें उतर म्हणुया जायते फावटी वावर कोत्तलो मनीस जावं दादलो जावं आनी वो बायल जावं घरांतली एक एक फावट तांच्या माथ्यार कितलो भार फाल्यां कोहें जेवण घालतलो भुरग्यां बसत मेजार फाल्यां कामांक कोहो वेतलो फाल्यां कितलें काम म्हाका पडटलें ह्याय टायमार तांकां तेंको दिवया समजणी दिवया आनी ही भाशेन आमी दोयाळ मोवाळ काळजाची मनशां जावया इश्टानो पळयात दुसऱ्यांक आदार करप न्हू आमकां गोंयकारांक नातुराल येता पूण जायते फावटी हे नातुराल येता पळय ते आमी आडायता आनी तेन्ना जेन्ना ते आमी आडायता मागीर आमी सवकास निभर काळजाची मनशां जाता म्हजें सवें तुजें सवें अहें घडचें न्हय दुसरे सुवातेर पळयात दोयाळ मोवाळ काळजाची मनशां जावप म्हळ्यार दुसऱ्यांक तांचे सगळे जे गूण आसात बरेपण आसात ती फुलोवंक वाडोवंक आदार दिवप जे भशेन हांवें सांगलेले ते घडणेंतल्या बापायन आपल्या पुता सवें केलें तो पूत जेन्ना वेपार धंदो स्टार्ट करूंक सोदतालो घडटाले ताचे लागीं ताका दुडू दिवं पूण ताका जाय आसले पुतान आपल्या फोर्सान आपल्या कॅपेबिलिटीसांनी आपल्या गुणांनी आपलो वेपार धंदो उबारलो जायतीं जाणां आमचे सरभोंवतणी आसात जायते गूण जायती कला जायतीं बेसांवां जायते टॅलंट्स तांचे सगळे आसा पूण हे फुलोवंक तांकां आदार दितलो कोण ना म्हज्यान आनी तुज्यान घोडे करूंक जाता इश्टानो आनी जरी तर हांवें आनी तुवें हें केलें न्हू एक किरीत भशेन काकलूत एक किरीत भशेन दोयाळाय तांचे सवें आमी दाखयतले हांव किरीत भशेन गरीब आसलेल्या गुणेस्त भुरग्यां सवें आनी हेच सरभोंवतणी म्हाका आनी एक वस्त सांगूंक दिसता म्हणटा पळय ती पळयात जायते फावटी आमी समजता आमी जरी तर मनशाक तांकां लायक जाता पळय तें सांगलें जाल्यार आमी तांचे सवें दोया दाखयता म्हूण रॉंग आमी मनशांक सारकें हा तें सांगूंक जाय त्या टायमार घोडी आमकां त्या मनशांक लायक जायना जायत पूण एका टायमार ह्या आमच्या उतरांचो तांकां आपुरबाय दिसतली तापोवन न्हू हांव तांचे कीन बरो हा म्हूण दाखोवन न्हू पूण म्हाका तांचें पडलेलें हा म्हूण अहें हांवें आनी तुवें करूंक जाय आनी शेवटाक पळयात इश्टानो आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता की जेजून आपल्या शिसां बरोबर थोडो विसो घेवंक थारायलें आमी सगलीं धांवता आमच्या जिवितान आतांच हें कोत्ता आतांच तें कोत्ता कामाक वेता मागीर घराचें काम मागीर हें काम तें काम बिजी हा आमी जायते फावटी आमच्या ह्या बिजी जिवितान आमी थोडें रेस्ट घेवंक जाय तें आमच्या फायद्याचें आमचे फामिलीच्या फायद्याचें आमचे सरभोंवतणच्या फायद्याचें आयजूच हांव एक कितें कोणाची मॅसेज वाचतालो आनी ही मॅसेज सांगता आमकां की आमच्या जिवीत ही मॅसेज सांगताली म्हाका आमच्या जिवितान आमी इतले धांवता की जायते फावटी जें कितें आमी मागीर एकठांयता ताची ते कितें एके भाशेन आमचेर खर्च करूंक आमकां घोडे भलायकी आसना ताका लागून तूं जरी तर दोयाळ मोवाळ जावंक सोदताय पयलो तुजें सवें जा एक थोडो भोव रेस्ट बऱ्या वस्तूंनी तुका विसो तुका घे
मागीर तुजे फामिली बरोबर विसोसार तुका सगल्या सवे टायम हा सारूक पूण फामिली सोवें घोडेना तूं विसो घेता आसतना तुजे फामिली बरोबर हो वेळ सार तुज्या बऱ्या इश्टा बरोबर हो वेळ सार आनी मागीर तूं तुजे सोवें दोयाळाय दाखयतलोय तुजे फामिली सोवें दोयाळाय दाखयतलोय तुज्या इश्टा मित्रा सोवें दोयाळाय दाखयतलोय आनी फुडें घोडे गरजे वताय सोवें दोयाळाय दाखोवंक तुका ओदीक बोळ आसतलें कित्याक फावो तो विसो तुवें घेतलेलो आसा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त दोयाळ मोवाळ काळजाचो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त कंपॅशनेट आनी आज तो म्हाका आनी तुका उलो कोत्ता जो नियाळास आमी केला दोयाळायेचेर तो म्हज्या आनी तुज्या जिवितान दिसून येतलो मुतो तो दिसून येवंक थोड्याच वेळान उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतल्या जेजू लागीं कृपा आनी बोळ मागुया उबी रावया सतमंता देवाक सतपदवेदार बापाक स्वर्गा आनी प्रितमीच्या रुशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबावलो अंकवार मरे थंय सोलमलो पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निगी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सतपदवेदार उस्याक बसला मेलेल्यांची मुन्सिबी करूंक येतलो सतमंता काथोलीक भक्तांचो एकठांय पातक्यांचे भोगसणे कुडीचें शासनाचें जिवीत आमेन ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण शेलेचे बरे गवळी कशे कुटुंबा सवे हुस्को दाखोवन स्वयंबा प्रमाणे कुटुंब येवजणेचो फावो तो प्रचार केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बापा सरकारी अधिकाऱ्यांनी स्वयंबा प्रमाणे कुटुंबीक येवजणे आड उपाय काडचे सुवातेर कुटुंबीक जिवीत मजबूत करता तसल्या मुलांचो प्रचार करूंक आनी कुटुंबीक जिवीत सांबाळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बापा देवाच्या हातांतल्यान भुरगीं बालां घेवंक तांकां ल्हान व्हड करूंक लग्नाच्या दिसा दिल्लें उतर विस्वाशीपणान पाडूंक आनी स्वयंबा प्रमाणे कुटुंबीक येवजण मोगान जियोंक गो बायलांक कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बापा आयच्या सेवा धर्माचो विशय मनांत दवरून जेजूची शिकोवन आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक आनी आमी जेजूचेरूच आमचें जिवीत रिगून दवरूंक बापा लागीं मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बापा सदपदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मनान आनी कालत्या कालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमचे दोनात उबारून सर्वेस मोरात मेटोवया आमचे दोळे उबारून देवा वर पळोवया आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग मोगुया
म्हज्या भवा भयणानो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हाताले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या यात्या पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरजेक तुवें फॉर्मायलोलें. त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोपुर्णायेक पावयल्यो. तोच जेजूचो योदन आज आमी तुका भोक्तीन वोमताव तो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जोण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सोमेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाचा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवून स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार वल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्या तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. भावार्थाचो गुट पोरगोटुया. तुझ्या आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची आनी किरीत भशेन सांताना विन्संट वालीस काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची देवाक दिनवासून हे मिसाचें बलिदान भेटयतल्या मायरा वाज हाची आज जी कोण आपलो वाडदीस समारंभता लग्नाचो दीस मनयता तांची, दुयेंत आसलेल्यांची, हे कोवीड महामारी आड झुजूंक आदार दितल्या दोतोर, नर्सी आनी हेल्थ वर्कर्सांची,
आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माई संगती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व खाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राय आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिंतलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराची पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जायती आमची भावना यूट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत हे ओत्मीक कुमिन्याचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं सद्दां तूं सद्दां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू मोग करतां जेजू. आनी तुका आनी तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक तुजें भोव अमोली मास रगत मास रगत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओत्मीकपणान तरी ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांत आसलोल्या परी आसतल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां वेंग मारतां. आनी सगलोच आनी सगलोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवटां. एकवटां. तुजे सरशिल्लो तुजे सरशिल्लो कडसरूंक कोडसरूंक म्हाका म्हाका कधीच कधीच निर्मू नाका. निर्मू नाका. आमेन. आमेन.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माही मोगाची दिश्ट घाल. सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. थोड्यो कळोवण्यो. जे भाशेन सरकारान आमकां कोडीत केलां तें मनान धरून फाल्यां तावन म्हळ्यार सोमारा दीस 19 तारखेर तावन जाणें कोणें मिसाक इंटेंशन दिलां तांणी मिसांत वांटो घेवंक जाता. दर दिसा सकाळीं 7:30 वरांचेर हांव मिसाचें बलिदान भेटयतलों. मनान दवरात, फकत आमच्या गांवची दुखाचे मीस बसून आसल्यार फकत आमच्या गांवची मिसांत वांटो घेवची, गांवां भायलीं न्हय. जांकां कोणाक जोर येयला, थंडी जाल्या, कसलेय सिमटम्स आहा कोवीड दुयेंसाचे, तांणी मिसांत वांटो घेवचो न्हय. ह्या आयताराक तावन जे भाशेन तुमकां सांगलेलें आमी आमच्या भुरग्यांक दोतोवन वो जेजूची वळख दिवंक प्रयत्न करतले. कठीण काळ आमची देव संदेशकारां भारी वावरून भुरग्यांक लेसनां धाडटलीं. ऑनलायन क्लास म्हटल्यार लायव्ह आसची ना, ती लेसनां धाडटलीं. आनी केन्ना केन्नाय म्हयन्याक एक पावटी होमवर्क धाडटलीं. आवय बापायनी चोत्राय दोची भुरग्यांक जेजूची ओळख दिवंक वावुरचें. हो होमवर्क करून परतून आमच्या देव संदेशकारांक ऑनलायन ओ कितें म्हणटा पळय ते भाशेन धाडचो. हांवें कोडीत केलेलें मॅसेजूय तुमकां पावल्या आसतली. गेल्या आयताराक एनावन्समेंट केलोलो मॅसेज धाडलेली ऑडियो मॅसेज परतून उगडास कोत्ता. जीं भुरगीं मायाच्या म्हयन्यान कम्युनियांव घेवची आसलीं, जे भाशेन मिसां करपाक आमकां परवानगी मेळटा, रोखडेच 10 दिसांनी आमी तांकां कम्युनियांव दितले. तेच भाशेन क्रिस्माच्या तरणाट्यांकूय बिस्म सायबा कडल्यान एक डेट फिक्स करून मागीर मिसां स्टार्ट जाल्या उपरांत आमी तांकांय क्रिस्माचो संस्कार दितले. ते म्हणसर तांणी ह्या दोतोनीच्या लेसनांनी वांटो घेवचो. जीं भुरगीं ह्या एकाडेमीक वर्सान म्हळ्यार फेब्रेराच्या म्हयन्यांत कम्युनियांव घेवंक सोदतात, तांणी आपलीं नांवां आजून दिवंक ना जाल्यार 7 वर्सां जातात तुमकां. गेल्या वर्सा प्री कम्युनियन क्लासीन तुमी आसलीं, नासलीं जाल्यार बसून तुमी तुमचीं नांवां तुमच्या वाड्याच्या मेंबरां लागीं नाल्यार ऑफिसान ह्या सुमानाच्या बुधवारा बसून हाडून दिवची. प्री कम्युनियन क्लास जी 2023 वर्सा घोडे कम्युनियांव घेतली, तांणी हे क्लासीन एटेंड जावपाक जाय. तांचेय पासत एक करीत क्लास आहा. जरी तर कोणाची नांवां आसा, कोणाची भुरगीं आसा प्री कम्युनियन जांकां 2023 कम्युनियांव दिवंक ती येवजितात, तांणी 1 वरस पयलीं प्री कम्युनियांवाचे क्लासीन वयचे पयलीं क्लास एटेंड करूंक जाय. तांची नांवां जावं तुमच्या वाड्याच्या जबाबदाऱ्या लागीं नाजाल्यार ऑफिसान बुधवार म्हळ्यार हाडून दियात. 10वेच्या भुरग्यांचो रिजल्ट आयलो. आमच्या गांवच्या सगळ्या 10वेच्या भुरगीं जीं पास जाल्यात तांकां परबी दिता, तांच्या आवय बापायंक परबी दिता, तांच्या टिचरींक परबी दिता. आनी आखेरीत भाशेन आमची दोनी स्कॉलां जीं आमच्या गांवांत आसात त्या स्कॉलांतल्या टिचरींक परबी दिता. आनी ह्याच बाबतीन कोडीत करूंक लायलां की आवर लेडी ऑफ परपॅच्युअल साकर हायर सेकंडरी आसा म्हूण खोडतालीं, ती ते 11th आनी 12थाक कॉमर्स आनी आर्ट्स स्ट्रीम आसा. तर थंय कोण वचूंक सोदता जाल्यार तांणी चवकशी करची, थंय वचून. हे सायडीच्यान आमच्या फाटल्यान आनी सायडीक आमी इंटरलॉकिंग टायल्स घातल्यात आनी ते घालूंक आमकां जिल्ला पंचायत स्किमीन आदार दिला. तो रातांच्या आनी आदल्या जिल्ला पंचायत मेंबराक हांव काळजांतान दिनवासता. तेच भाशेन दिनवासता आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या MLAक ताणें आमकां आदार दिला. आनीक पॉली हो नुवेंचो आमचो भाव जो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो ताकाय आनी ताच्या कामदारांकूय
3 वाजता सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर तांच्या वावर धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. ऑफिस उक्तें आसता 10 ते 12 मेरेन. अजून आमी होच टायम दवरला कोवीड सिट्युएशन मनान धरून. तर तुमच्यो कितेंय गरज आहा जाल्यार ह्या टायमार तुमच्यान ऑफिसान येवन तें करूंक जाता. ह्या सुमारान तुमची मोगाची भेट इगोर्जे खातीर कास्तेलवाड्यांतल्या एका भावान दिल्यात 5,000. पिंपलवाड्यांतले एके भयणीन दिल्यात 6,500 रुपया. काळजाचे खोलायेन थावन तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर तांच्या कुटुंबांचेर वावर धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. पिरावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन